आवडे तुझी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा आवडे तुझी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा मोगाच्यानो अबले तुजी कशी करूंक हांव येता सरस्परा म्हणल्या किर्तनकाराच्या ह्या उतरांनी देवान दिल्ल्या आपोवण्यांक पाळो दिवन देवाच्या मोगांत आनी पेल्याच्या सेवेन आपणाकच देवाक समर्पिल्ल्या आसता बाप मायकल अभिलेश पिरेरा ताच्या जिवितांत केल्ल्या सर्व विजमिता खातीर धन्या देवाक अर्गां पाठोवंक आनी मान बागोवंक तो आयतो जाला. देवान आपलें पवित्र येवजण बाप मायकल अभिलेशा मुखांत जारी करूंक ताका विस्ताना देवाची खुशी समजून ताच्या मोगाच्या आपोवण्यांक उर्बेन पाळो दिवन आयसीसीच्या भाग्यवंत फ्रांसिसाच्या जिणे देखीन प्रेरीत जावन कापुचीन प्रादींच्या मार्गदर्शना खाल एक बरो याजक जावन लोकांची काळजां देवाच्या मोगातय ओडच्याक फावो ती तरबती जोड एप्रील 15 ताणें याजकी दिक्षेचो संस्कार जोडला. आज बाप मायकल अभिलाश आपल्या आवय भाव कापुचीन कुटुंब तशेंच फिरगस कुटुंबा संगी मेळोवन आपणाक याजक जावचे वर्तें भाग फावो केल्ल्या सरस्परा देवाक पवित्र येवकरसाचें अर्गां बलिदान भेटोवंक ह्या पवित्र देव मंदिराच्या आंगणांत जमला आसता. तोच सर्गीचो बाप आमच्या नव्या याजकाक आपल्या पुता जेजूच्या मेटांनी समकोवंक देवाच्या आनी मनशाच्या मोगा सेवेद्वारे क्रिस्ताचो आरसो जावन परजळोवंक जाय तो दैवीक आदार लाभो म्हूण ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया. आतां आमी सर उबी रावून नव्या याजका सांगता हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आयती जावया.
एक पवित्राश्रमी ताची संगी या आम्ही दैरात देवाच्या कृपेची आसनाशी. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवय असो. क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आज म्हाका व्हरतो संतोशाचो दीस. कित्याक देवान म्हाका तसो कर यथेश्ट फळ दिवंक अभिषेक केला. देखून ह्या वर्त्या दिसा हांव सर्वेस्परा देवाक अर्गान दिता. म्हाका ह्या वर्त्या देण्याक वांटेली जावंक आदार दिल्ल्या म्हज्या देवादीन दाडासो, मम्मासो, भावांसो, तशेंच आत्मीक पयणार म्हाका सांगात दिल्लो कापोचीन व्हड दिसो, दोतोन शिकयल्ल्या टिचरींचो, फिरगज विग्याऱ्यांचो आनी गोव्यांताच्या सिस्टरांचो हांव उडास काडटां. म्हज्या जिवितां तुमच्या देण्याक देवाक हांव सदांच अर्गां दितां. आनी ह्या कापुचीन बेसांत तिरासाण सांबाळूंक म्हजे पसत मागात. आनी हे मिसाचें बलिदान तुमचे खातीर हांव भेटयतां. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र रितींत फवत बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया आनी सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सपदरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता. मनान चिंतून तणाव सारून वायट आदून आनी बरें सणून हांवें जायतीं पातक्यां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बगेन सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनयधिकारान परतून मागता. सरपदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. एकल्या हासपुता सुमिया देवा देवाचे शेये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काबूत तू बापाच्या उजव्यान मोसलाय आमचे मागणे मारून घे कित्या
आपल्या पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थया भोव कनवळ्या बापा म्हजे आनी म्हज्या भाव भयणीचे मागणे काकुळती नायक दिसान दीस अदीक जेजू सारको याजक हांवें जावच्याक म्हजे काळीज पवित्र आत्म्याच्या कृपेन भर तुजे सोडवणेचे गुड फोव ते भक्तीन संभ्रमूंक विश्वासपणान तुजे पवित्र सभेची साखरी करूंक आनी सदांच तुज्या मोगाच्या एकवटान तीर रावोंक तोच पवित्र आत्मो सगळे म्हजे जिवीत चलो तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना एब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसाप आदल्या करारान सबार याजकांची गरज असली कित्याक ते मरतले देखून आपले याजकपण फुडें व्हरूंक एक एकल्याक जायनातलें पूण जेजूचें याजकपण शाश्वीत बाळटा कित्याक तो ससनाक जियेता तशें आसतना आपल्या मारिफात देवाक लागीं सरतल्यांक सकाळीं तारण दिवंक तो शकता कारण तांचे खातीर देवा लागीं विनंती करूंक तो ससनाक जियेता असल्या एक शेष याजकाची आमकां गरज आसली तो पवित्र निर्दोशी निश्कळंक आनी पातकातान वेगळो केल्लो आनी आकाशा प्रास उंच उबारलेलो आदल्या शेष याजका बरी पयले आपल्या पातका खातीर आनी उपरांत लोकांच्या पातका खातीर सदांनीत बलिदानां भेटोवची ताका गरज ना आपणाकच ओपून दिवन हें बलिदान ताणें एकच फावटी केलें नियमशस अस्कत मनशांक शेष याजक नेमता पूण नियमशस उपरांत दिल्लें सपुताचें उतर ससनाक संपून केल्ल्या पुताक नेमता देवाचें उतर हें असली मनशां तुजे मुखामळ पळें कत्रेक तात सोम्या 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 प्रितुमानी तांतले सगळे सर्वेस्पोरा स्वाधीन संसरा वयले सरनिवासी ताचे आदीन दर्याचेर ताणे ताची बुन्याद घाल्या न्हंयांचेर ताका दवरलां तीर करून असली मनशां तुजे मुखामळ पळें कत्रेक तात सोम्या असली मनशां तुजे मुखामळ पळें कत्रेक तात सोम्या सर्वेस्पोराच्या पर्वतार सोडूंक कोण सकत ताच्या पवित्र स्नानांत उबो रावूंक कोण सकत नितळ हात नितळ काळीज आसलो तो उंड्यांचेर आपलें काळीज उबारना तसलो असली मनशां
तुझे मुखामळ पोळेम कत्रेकतात सोम्या असली मनशां तुझे मुखामळ पोळेम कत्रेकतात सोम्या सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता हांव दाखवाल आनी तुमी फांटे जो कोण मुजे थंय रावता आनी जशे थंय हांव रावतां तो यथेश्ट फळ दिता कित्याक मुजे वेणे तुमी कांयच करूंक शकनात मुजे थंय रावनातल्या फांट्या परी कातरण उडयतले आनी तो सुकोवन वेतलो तसले सुके फांटे आरयतात आनी उज्यांत घालून लासतात तुमी मुजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागशीत तुमकां तें मेळटलें तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजे शिस्त म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावाजे देवाचे उतर हे वाखली तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त तें बोमोगाळ भावानो आनी भयणेनो बाप अभिलाशान म्हजे कडेन ताच्या पयल्या मिसाक प्रसंग दिवंक विनंती केल्ल्या वेळार तयार करनासतना हांव चिंतून पडलो हो आयचो प्रसंग कोणाक हांवें दिवचो फादर मायकलाक अभिलाशाक गी वा ताच्या संतोशांत भागीदार जाल्ल्या तुमकां क्रिस्ती परजेक तो दिवचो गी म्हणून हे सवाल उदेले म्हजे मतींत चिंतून आसतनाच म्हजें सांतस्कर म्हजे कडेन उलोवन म्हणालें जॉयल तूं एक याजक पयलो प्रसंग तुकांच दी उपरांत दुसऱ्यांक दी म्हणून अशें म्हज्या वैयक्तीक फाटल्या 7 वर्सांच्या याजकी जिविताच्या अनुभवांत हो एक वैयक्तीक नियाळ याजकी जिविताचें पवित्रपण आनी याजकाचें महत्व हो नियाळ तुमच्या मुखार दवरूंक अपेक्षिता हो नियाळ पयल्यान म्हाकाच उपरांत नव्या याजकांक आनी क्रिस्ती परजेक तुमकां हर एकल्यांक तो उपकारतलो म्हूण हांव पातयेतां पयलें जावन आयच्या दिसाचो उद्देश आज बाप मायकल अभिलाश हाचें पयलें मीस वा अर्गा मीस प्रथम फावटी जेजूचो सॅक्रिफीस ह्या बलिदानाचें हें बलिदान तो आज ह्या आल्तरेर भेटोवंक फुडें सरला
आपल्यास कुटुंबादारा सांगाता मोगाच्या मनशा सांगाता फिरगसगारा सांगाता देवान ताचेर वतल्ल्या बेसांवा पासून प्रत्येक जावन ह्या जगपणाच्या श्रेष्ठ देण्या पासून अर्गां दिवंक तो हांगासर सांगाता जमला देखून न्हय केवळ बाप अभिलाशाक ताच्या कुटुंबादारांक सर क्रिस्ती परजेक निर्मार्गाच्या फिरगसगारांक बगर सगळ्या पवित्र सभेक हो एक उपकार हें एक देणें हर एकल्यानी आमी आज अर्गां दिवंक फावो पयलें जावन बाप मायकल अभिलाशान देवाक अर्गां दिवंक फावो बिकॉज प्रिस्टूड इज नॉट वॉट ही क्लेम्ड फॉर ताणें जावन विंचल्लें न्हय जेजू म्हणटा जुंच्या वांजेलांत हांवें तुमकां विंचल्यांत तुमी न्हय priesthood is not a privilege. Archbishop Fulton Sheen बाबापूरबायन म्हणटा a priest is not his own. एक याजक आपणोसोच न्हय तो देवाचो देखून आज जर बाप अभिलाश देवाक अर्गां दिता जाल्यार प्रत्येक जावन देवान ताका हें देणें फावो केल्ले पासून क्रिस्ताच्या याजकपणांत ताका वांटेली केल्ले पासून तो आज देवाक अर्गां दिता दुसरें जावन ताची कुटुंबादारां जी आवय बापूय भाऊ भयणी सयरी मोगाची मनशां तांणी आज देवाक अर्गां दिवंक फावो आनी देवा दिन जाल्ली तशी मोगाची मनशां तांकांय भोवशा सरकार देवा कसो ती रूपरुपी पळोवन अर्गां दिवन आसात कुटुंबादारांनी अर्गां दिवंक फावो कित्याक हो भुरगो कुटुंबांत जल्मलो कुटुंबांत ल्हान व्हड जावन देवाच्या सेवेक तांणी सॅक्रिफायस भेटयल्लो देखून खंडीत जावन आज तांच्या मोगाच्या मनशांक भाव भयण्यांक आवयंक एक अभिमान भोगता आमच्या पुताक देवाच्या सेवेक आमी सॅक्रिफायस केला म्हणलो एक काळजांत तांकां दादोसकाय भोगता आनी ह्या देण्या पासून आज ताची कुटुंबादारां देवाक अर्गां दिवंक फावो फिरगसगारां तिसरें जावन आज देवाक अर्गां दिवंक फावो कित्याक अभिलाश बाप अभिलाश ह्या फिरगजेंत ल्हान व्हड जाल्लो पवित्र स्नानाचो पयलो साक्रामेंत ताणें हांगासर घेतलो आनी आयच्या दिसा ह्या जगाची व्हड घेवन हांगासर ताचें प्रथम क्रिस्ताचें बलिदान तो भेटोवन आसा देखून ह्या फिरगजेक एक याजक फावो जाला आमचोच भुरगो आज आल्तरे रावन मीस भेटयता म्हणलें अभिमान संतोश दादोसकाय तुमकांय जावंक आसा देखून तुमी फिरगसगारांनी देवाक आज अर्गां दिवंक फावो सर क्रिस्ती परजेन देवाक आज अर्गां दिवंक फावो कित्याक खंयसर तो आज तांची सेवा दिवंक फुडें सरता गे आमकां एक गवळी मेळ्ळा आमची सेवा करूंक आमकां जेजूक दिवंक एक याजक आमकां फावो जाला म्हणून क्रिस्ती परजेन आज देवाक अर्गां दिवंक फावो आनी निमाणें पवित्र सभेन देवाक अर्गां दिवंक फावो कित्याक एक याजक पवित्र सभेचो याजक with every priest added to the church a church is able to do a little more better हर एक नवो याजक पवित्र सभेक उदेताना जल्मातना पवित्र सभा आनीकी जेजूची वळख जेजूची सेवा दिवंक शकता देखून आज पवित्र सभेक एक मान अलंकार याजक आमकां फावो केल्ले पासून देखून मोगाळ भावान भयणीन हो जावन आसा उद्देश ह्या दिसाचो हर एकल्यांनी बाप मायकल अभिलाशातावन ताच्या कुटुंबादारांक क्रिस्ती परजेक आमकां कापुचीन भावांकी आमचें मिसांव करूंक आमकां आनी एक हात मेळ्ळा म्हणून आमी हांगासर हजाराचे सर याजक भावांनी देवाक अर्गां दिवंक फावो पवित्र सभेन क्रिस्ती परजेन हांगासर जमलेल्या हर एकल्यांनी आमी आज बाप अभिलाश मायकला सांगाता देवाक अर्गां दिवंक फावो हो उद्देश एका वडदी दिसा वा एका याजकाच्या पयल्या मिसा दिसा कसलो शर्माव आमी दिवचो काजाराक काजाराचो शर्माव मोरणाच्या मिसाक मोरणाचो शर्माव जाल्यार याजकाच्या वडदी दिसा ताच्या पयल्या मिसा वेळार याजका विशीं एक शर्माव दिवचो जोगतें नेंगी युक्त एक आमकांय एक अवकाश म्हाका हांगासर आसच्या याजक भावांक आनी तुमकां याजकपणाचें पवित्रपण कितें याजकी जिविताचें महत्व कितें म्हणलें समजोवंक गुंडायेन नियाळूंक हो एक अवकाश हाचे भायर दुसरे दीस आमी कांय सांगाता मेळोवन याजकपणा विशीं नियाळ करूंक आसा गे ना देखून आज हो एक अवकाश देखून जेजूचें याजकपण कितें आनी त्या याजकपणांत वांटेली जाल्ली आमचें जिवीत कशें आसूंक जाय म्हणलें इल्ले वेळ आमी समजून घेवया साद्या सोंप्या उतरांनी सांगचें जाल्यार याजक कोण मॅन ऑफ गॉड साद्या उतरांनी देवाचो मनीस आतां इंग्लिशांत पयलें मनीस म्हणलो शब्द येता मॅन ऑफ गॉड
कोंकणींत देवाचो मनीस, मनीस उपरांत येता. कितें जावं मनीस. पयल्यान पयलें याजक ही एक मनीस, आंज बडवो न्ही. A priest is a human being, a man and not a superman. मनशा खातीर मनशा मदलो देवान विंचून काडलेलो. मनशा बरीच तुमचे बरीच रक्ता मासासो बोगना, स्वप्ना, चिंतना, अत्रेग, आशा आसलो व्यक्ती एक याजक. ही इज फर्स्ट अँड फॉरमोस्ट अ मॅन, एक मनीस. मनीस म्हणटना अस्कतकाय उणेपण आसा आनी हर एकल्या याजकांतय तें आसा. अशें म्हणटना याजक म्हळ्यार अस्कत मनीस. मनशां थंय बसो म्हणून आमी थंयच रावंक जायना. मनीस कोण आसो? देव आसो. देवान ताका आपयला, देवान ताका विंचला आनी देवान ताका मागला. देवातावन आपयलोलो, देवातावन विंचलोलो, देवान मागलोलो, देवाच्या मिसावांक आपणाकच भेटयलोलो जावन आसा याजक. म्हणटना तो मनीस देव आसो, मॅन ऑफ गॉड. आनी हेंच आमी आयच्या पयल्या वाचपांत आयकलें. एक याजक मनीस जरी क्रिस्त श्रेष्ठ याजकाच्या याजकपणांत तो भागीदार जाता. अशें म्हणटना याजकान हांव मनीस अस्कत सैम बसो म्हणून अस्कत कांयच बुडोवन रावंक जायना. आपणाक देवातावन आपोवणें मेळ्ळा, देवाचें मिसांव म्हाका मेळ्ळा. हांव देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थ. मनशांची मागणी देवाक व्हरसो, देवाची बेसांवां मनशाक दिवचो. देवा मनशा मदलो मध्यस्थ. देवाचें सारकें जावन देवाचें प्रतिरूप जावन आसलो याजक. म्हणटना याजकाचें जिवीत देवाक सरी जाल्लें जावंक आसा. देखून जेरेमाया प्रवादी म्हणटा 3:3 देव जेरेमाया प्रवाद्या मुखांतर म्हणटा हांव तुमकां म्हज्या काळजा सारके गवळी दितलो. आय वील गिव यू शेपर्ड्स आफ्टर माय हार्ट. आनी याजक जावन आसा एक गवळी देवाच्या काळजा सारको. म्हणटना जेजूक क्रिस्ताक श्रेष्ठ याजकाक याजक असो प्रतिरूप जावन आसा एक याजक. तो मनीस मात्र न्ही, देवाचो मनीस. देवाक प्रतिरूप जावचो क्रिस्ताचो मोणयारी जावन आसा एक याजक. याजकपण मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो एक भाग न्ही. priesthood is not just a privilege, it is a commitment. एक भाग मात्र नाही, एक जबाबदारी. देवान अस्कत नांव फावत आसलें आमकां देवान दिवची एक श्रेष्ठ जबाबदारी, नॉट जस्ट अ प्रिविलेज. याजकपण एक वृत्ती न्ही, नॉट ए प्रोफेशन बट ए वोकेशन. एक वृत्ती न्ही, एक आपोवणें, दैवीक आपोवणें. देवान आमकां ताच्या सेवेक ताणें आमकां आपयला. एक आपोवणें, नॉट ए प्रोफेशन, एक वृत्ती मात्र न्ही. याजकपण देवान दिल्लें देणें, आमी आपणावन काण घेतलें बेसांव न्ही. प्रिस्टूड गिफ्ट एंड नॉट ए टोकन रिसिव्ड. आनी चवथें याजकपण व्हडपण न्ही, मान गौरव न्ही, बगर खुर्सायल्या क्रिस्ताच्या मेटांनी चलचें एक पैण. Priesthood is not just the glory, honor, but carrying of the cross, sharing in the suffering of Christ. कित्याक याजकी जिवितांत आमकां गेल्ले गेल्ले कडेन फादर बेसांव दिया जालें फुलां जेलांचो मान आमकां मेळटा वय, गौरव आमकां मेळटा वय. पूण याजकी जिवितांत कुरीसी आसा, कांटेय आसात, किळेय आसात. लोकांतावन आमकां होगळीक मेळटा मात्र न्ही, थोडे फावटी निंदा, अपमान, अवमानी मेळटा. संतोष, सूख, समाधान मात्र न्ही, थोडे फावटी गुप्ती दोळ्यांतावन दुखांय गळोवंक आसतात, मौनपणी कश्टी सोसूंक आसतात. दॅट्स वाय priesthood is not just a glory but a passion, sharing in the suffering of Christ. बाप अभिलाषाच्या इन्विटेशनार ताचो याजकपणाचो याजकी वर्दीचो ध्येय ओजवून आसा. म्हज्या मोगान तुमी रावा. आनी तेंच वाक्य आयच्या वांजेलाच्या अखेरेक आमी आयकलें. जसो बापान म्हजो मोग केला तसो तुमी म्हजो मोग करा. हांव तुमचो मोग करतां. तुमी म्हज्या मोगांत रावा. अबायड इन माय लव. आनी हेंच जावन आसा हर एका याजकाचें आपोवणें. जेजूच्या मोगांत रावचें आपोवणें.
आज याजक जाल्यार पावना, याजक कोणीय जाता. 12-13 वर्सांची तरबेती जोड देवातान आपयलोलो जायजे पयल्यान पयलें देवाचें आपोवणें आसलो. 12-13 वर्सांची तरबेती जोडल्या उपरांत याजकी वोड ताका मेळटा. याजक जावचें सुलभ, पूण एक खरो याजक, एक बरो याजक, एक भगेवंत याजक, एक मागण्याचो याजक, शेळ्यां पासून जीव दिवंक तयार आसचो एक याजक, तें एक पंतावण. आनी तें आज पवित्र सभा आमचे जावन अपेक्षिता, क्रिस्ती पर्जा आमचे जावन अपेक्षिता. आनी तसले याजक आज आमी जावंक जाय. देखून तसले याजक आमी आज जावंक जाय जाल्यार याजक जाल्यार पावना, वोर्द घेतल्यार पावना, म्हज्या मोगान तुमी रावा. म्हळ्यार म्हाका विश्वासी जावन तुमच्या याजकपणाक फावत आसली, तुमच्या बेसाक सरी जाल्ली जिणी जिवंक आसा. सांत पावलाच्या उतरांनी आमी सांगचें जाल्यार 3 ताची भोव अपुरबायेचीं उतरां, ओ वाक्य, म्हज्या मोगान तुमी रावा. कशें आमी जेजूच्या मोगांत एका याजकान जियोंक साध्य आसा, मोगांत आमी कशें रावूंक साध्य आसा म्हणलें तो आमकां सांगता. पयलें एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 4 वाक्य 1, लिव अ लायफ वर्दी ऑफ द कॉलिंग यू हॅव रिसिव्ड. तुमकां मेळ्ळेलें तें आपोवणें सरी जावन तुमी जियेया, आनी तें जावन आसा जेजूच्या मोगांत जियोवचें म्हणलो अर्थ. दुसरें जावन कोरिंथकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 6 वाक्य 1 तो म्हणटा, लेट नॉट द ग्रेस ऑफ गॉड गो इन वेन. तुमकां मेळ्ळेली ती देवाची कृपा व्यर्थ जावंक सोडी नाकांत. तशें करतना आमी देवाच्या मोगांत जियेता. आनी तिसरें पिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 4 वाक्य 13 म्हणटा, आय कॅन डू ऑल थिंग्स थ्रू क्रायस्ट हू स्ट्रेंथन्स मी. देवाच्या कृपे वरवीं हांव सर संगती करूंक म्हाका साध्य. हें जावन आसा देवाच्या मोगांत आमी जियोवचो म्हणल्याचो अर्थ. देवाच्या मोगांत जियोवचें म्हळ्यार देवान आमकां आपयला, देवान आमकां विंचला, देवान आमकां मागला आनी देवान आमकां ताच्या मिसावांक धाडला. अशें म्हणटना विंचल्ल्या, आपयल्या, माकल्ल्या आनी धाडल्ल्या देवाक आमी लबदून रावूंक आसा. देखून सांजोवच्या वांजेलांत आमी आयकलें, फांटे आनी दाखवाल कशें एकवटान रावतात तशें आमी देवाच्या मोगांत एकवटान रावता जाल्यार एक याजक आपलें जिवीत जेजूच्या मोगांत एकवटान जियेता जाल्यार खंडीत जावन तो यथेश्ट फळ दिवंक शकता. एक याजक आपल्या 50 वर्साच्या जुबलेवा दिसा, याजकी वर्दीच्या जुबलेवा दिसा संभ्रम पुरो मुग्धलो निमाणें ताका उलोवंक आसलें. तो उबे रावन 2 वाक्य ताणें उलयलो. 2 वाक्य, व्हडलें भाशण ताणें दिवना, फकत 2 वाक्य. तो म्हणलो, पयलें, फाटल्या 50 वर्सांनी म्हज्या याजकी जिवितांत देव म्हाका विश्वासी जावन रावलो, त्या देवाक हांव वर्गां दितां. आनी दुसरें वाक्य तो म्हणलो, फाटल्या 50 वर्साच्या याजकी जिवितांत साबार फावटी हांव देवाक अविश्वासी जावन रावला, त्या पासून हांव दूख भोगतां. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आनी प्रत्येक जावन बाप मायकल अभिलाश आनी हांगासर आसचे सर याजक भावानो, एंड ऑफ द डे एका याजक असो संतोष, याजकी जिवीत असो संतोष, द जॉय ऑफ प्रीस्टहूड इज नॉट सो मच इन वॉट वी डू बट वॉट वी लिव्ह. हांगासर आसचे हर एक याजक खंडीत जावन सांगूंक शकतात, आमच्या याजकी बेसांत, आमच्या याजकी जिवितांत आमकां आपयलोलो देव, विंचलोलो देव, मागलोलो देव सदांच आमकां विश्वासी जावन रावला आनी रावता, तांतूं दुबाव ना. गॉड इज ऑलवेज फेथफूल टू अस इवन दो वी आर अनफेथफूल टू हिम. आनी मायकल अभिलाश, तूंय तुज्या जिवितांत मुखल्या दिसांनी देवाचें विश्वासीपण अनुभव करतलो. पूण हाचे की चड आमी देवाक विश्वासी जावन रावूंक आसा. देखून याजकपण 2 संगतीचेर राटोवपून आसा. एक, प्रीस्टहूड इज डिपेंड्स ऑन 2 थिंग्स. एक याजकी जिवीत आनी याजकी मिसांव, प्रिस्टली लायफ एंड प्रिस्टली मिनिस्ट्री. प्रिस्टली मिनिस्ट्री आमी कितें करता, मिसाक मीस भेटयता, कुमसारां आयकता, प्रसंग दिता, सेवा करता, हें सगळें आमचें मिसांव. याजकी मिसांव, याजकी जिवीत ही आसा. देखून इट इज नॉट सो मच द
जॉय ऑफ प्रिस्टहूड, कंटेंटमेंट ऑफ प्रिस्टहूड इज नॉट सो मच इन वॉट वी हॅव डन. आमी जायतें करता, जायतें आमी केलां जावंक पुरो, पूण याजकपणाचें तृप्ती तांतूं मात्र आटापून ना. बगर आटापून आसा एक याजक जावन हांवें कितें केलां ताचेर मात्र न्हय, बगर एक याजक जावन हांव कशें जियेलां, म्हजें याजकी जिवीत हांव कशें जियेलां, तांतूं आसा आमची दादोसकाय, तृप्ती, संतोश आनी समाधान हर एका याजकाचें. देखून देवाक विश्वासी जावन जियोंक आमचें प्रयत्न आमी करूंक आसा. देखून तुजो देव वाक्य देवाच्या मोगांत राव, एबायड इन द लव ऑफ क्रायस्ट, हें जावंक जाय. न्हय केवळ तुजें वडदीचें देव वाक्य, बगर तुज्या याजकी सगळ्या याजकी जिविताचें मोरा पर्यंत जियोंक तुजो देव वाक्य. निमाणें मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, एक सांगणी आसा आमच्या मुस्तकीचेर जाल्लो तो जाल्लें तें कत कितलें व्हडलें जाल्यार तें सडावत दिसना खंय, पूण याजकाच्या दगल्यार जाल्लो तो ल्हानशें कत व्हडल्यान दिसता खंय न्ही गे. देखून एक आमी समजूंक जाय, याजक म्हणटना हांवें सांगलें येदोळसो एक मनीस अस्कत थंय बसो चुकून पडटा जावंक पुरो, पूण त्या वेळार इट इज नॉट दॅट वी प्रे अ प्रिस्ट बट प्रे फॉर अ प्रिस्ट. प्रे म्हळ्यार PREY, संमार करचें. रान मनजाती अबल प्राणीचें संमार करतात तांचें काण जावन, प्रे PREY. तशें आमी याजकास हाच्या अस्कतकाय खातीर आमी संमार करचो न्ही. लेट अस नॉट प्रे अ प्रिस्ट फॉर हिज वीकनेस बट लेट अस प्रे फॉर अ प्रिस्ट फॉर हिज होलिनेस. याजकाच्या पवित्रपणा पासून आमी मागया, याजकाच्या अस्कतकाय खातीर ताका आमी संवार करचे न्ही. देखून याजकपण, प्रिस्टहूड इज ए कॉल टू विटनेस गॉड्स होलिनेस इन मॅन्स वीकनेस. आमच्या मनशा अस्कतकायेंत देवाच्या पवित्रपणाक साक्ष दिवचें आपोवणें जावन आसा एका याजकाचें. आनी हें आपोवणें आज बाप मायकल अभिलाश आनी ताच्या सांगात्यांक आनी आमकां हर एकल्यांक तें फावो जालां. देखून उडास आमी दवरया. आमच्या मनशा अस्कतकायेंत देवाच्या पवित्रपणाक साक्ष दिवचें आपोवणें आमकां हर एकल्यांक मेळ्ळां. आनी तुमकां क्रिस्ती परजेक एका याजका थंय आसचे 3 जबाबदारी: मोग, मागणें, मान. एक याजक आमचोच मनीस आमचोच मोगाचो म्हणलें वळखून तसो आमी मोग करया. एक याजक देवाच्या जाग्यार आसचो प्रतिरूप म्हणलें समजून ताका मान दिवया. आनी एक याजक तो अस्कत ताका देवाची कृपा गरज आसा म्हणलें समजून याजका पासून आमी मागया. याजकाचो मोग करया, तो आमचोच. याजकाक मान दिवया, तो क्रिस्ताच्या जाग्यार आसा. आनी याजका पासून आमी मागया कित्याक तो अस्कत सैम बसो. देवाच्या सौर बेसांवा पासून बाप मायकल अभिलाशा सांगाता हें युक्रिस्ताचें बलिदान आमी मुंदसून व्हरया. उपकारी काळजान देवाक अर्गां दिवया. तुमची जबाब: बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, पवित्र सभेच्या मनेरांनी आपल्या मोगा आनी सेवेच्या वावरा मुखांत तुजी शुभ वार्ता सगळ्या संवसारार प्रगट करच्यान तांकां बळवंत कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या राजकीय मुखेली आणि सरकारी अधिकाऱ्यांनी तांचे तब्येन दिल्ल्या लोकांची बऱ्या तरान सेवा करूंक तशेंच तांच्या उदरगते पासत वावरूंक बरें मन दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. तुवें तुज्या सेवेक सेवक जावन बाप अभिलाशाक विंचून काडलाय. ताका ताज्या शेतांत वावरूंक सर देण्यांनी बर. तांणी आपल्या उत्तराखंडांनी तशेंच देखीबरीत जिणे मुखांत्र समाजाच्या सर्व लोकांक देखीबरीत कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बाप अभिलाशाच्या आवयक तशेंच भावांक तुज्या हाती समर्पिता हांव. तांणी आपल्या पुताक तुज्या सेवेक अर्पिलां आसता तांकांय तांच्या त्यागाक भरपूर वांट्यान आशिर्वादीत कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बाप अभिलाशाक याजकी आपोवण्याक प्रोत्साव तशेंच तरबेती दिल्ल्या सर याजकांक, धार्मीक भयणींक, दानींक तशेंच उदार मन दाखयल्ल्या सर्वांक तुज्या आशिर्वादांनी बर आनी तांच्या जिणेन सूख संतोष फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक.
बाप अभिलाशाचो बापूय देवादीन जाल्लो आसता ताच्या आत्म्याक ससनाचो विशेव दी. देव ताची पातकां बगसून सर्गार आसात ताच्या सांगाता सूख भोगूंक फावो करून दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आतां एक घडीभर मौन रावन आमच्या काळजाची आशा आनी यात्रेक आमच्या बापा समोर दवरया. तशेंच आज म्हजो भाव आशीक ताचो जल्म दीस आचरण करता आसतना ताका कुडीची भलायकी मोतीची शांती समाधान तसो देव फोव कर म्हण आमी मागया. हे मागणें आमी करता क्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात. आमेन. आमच्या ओटां फुल्लां सोबीत फुलां आमच्या तोटां चल्यान प्रथम फळां हाडून आयला तुज्या पांयां तळां. घे बापा घे बापा गे बापा आमच्या ओटां फुल्लां सोबीत फुलां आमच्या तोटां चल्यान प्रथम फळां हाडून आयला तुज्या पांयां तळां. घे बापा घे बापा घे बापा. गोवा उंडो होवायन दाकांचो फळ आमच्या कश्टा वांगडाचो काणीक जावन पेटोवन दिवचो मानून घे गुठो मोगाचो. आमच्या ओटां फुल्लां सोबीत फुलां आमच्या तोटां चल्यान प्रथम फळां हाडून आयला तुज्या पांयां तळां. घे बापा घे बापा घे बापा. वाहून बोरो आमच्या पातकाचो रगत वारून कुर्सार उबासो उंड्या लायनान बदल सेवसो सॅक्रिफीस कुर्सा जेसूसो. आमच्या ओटां फुल्लां सोबीत फुलां आमच्या तोटां चल्यान प्रथम फळां हाडून आयला तुज्या पांयां तळां. घे बापा घे बापा घे बापा. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी आमचें तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानता आसलें जावं म्हण मागा. मानून घे
सर्वेस्परा आमच्या दयाळा बापा, तुझ्या मानाक आमी भेटयता ती देणी स्वीकार कर. ह्या बलिदानान तुजो पोतच याजक आनी बली ताजे तुजी नदर घाल आनी ताच्या याजकपणान म्हाका वांटो दिताय देखून ताचे सवय म्हाकाच भेटोन हांवूय तुका मानता तसलो याजक आनी बली जावं. हे मागणे आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजा उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी ससनाच्या देवा, सवकाळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासून फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. ससनाक तो आमचो करो याजक निरंतरी भेटोन सवय ताणें घडोवन दवरलो आनी आमचे सडवण जोडचे खातीर आपुणच पयले बली जावन तुका भेटवणी केली आनी आपल्या उडासाक आमी भेटवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पसंत बली जावन भेटयलेली ताची कूड सेवून आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पसंत वारलेले ताचे रगत पिवून आमकां निवळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारा सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, करोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन सजीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंतितान आसता पर्यंत तुजे एक निर्मळ काशा पेटोवणी करच्याक हे काशा परजा तो जमयत आसाय. देखून बापा, कालतेपणी हे मागणे आमी करता. तुका भेटोवच्याक आमी हेडल्यात ती देणी तेच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पळोवन आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो त्या राती ताणें हुंडो घेतलो, तुका दिन वासन मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पूची. त्याच परी जेवण जाताच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली
आनी मुळे तुम्ही समेस घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हजी रक्ताची कास नवे आनी ससना कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशा पसत तें वारवतले हे म्हज्या हुडासा करात. भावार्थ सोगुड परगटुया तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुर जीवन कोण आम्ही आदरता तुझ्या येण्या सुम्या जेजू बापा आमचे सोडवणे पसो तुज्या पुतान सुसरल्या कश्ट मरणाचो ताच्या आनंद परीत पुन्हा जिवनपणाचो आनी सर्ग सडणेचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजे इश्टागात जोडल्या तीच बली आतां तुज्या पवित्र सभा तुका भेटयता तेजे तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवय एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नेक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत आमकार मुरयेच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्तशास्त्रांच्या आनी समेस्त भक्त संगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायिसांत आमकां वांटो मेळूं ताचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विस्वास दवरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी पीटर पावल आमच्या गोवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळ्या आनी मनियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुझे उजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दायेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारांत पडल्या तुज्या भुरग्यांक दाय करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरल्या समेस्तांक मायपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनांक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वोंदर आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन आमेन आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तूं
जाता तशी संसारात जा आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या भोगशीता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दीव नाका पूर वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबसकाय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान नात्रेकतले आमकां तुज्या उदार काकुळती सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक रास मोठी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवरत्याचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससना सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं माया मोगासो आनी एकवट असो घुस जावं एकामेकाक शांती दिवया देवाची शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची कापडून कर देवाची शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची कापडून कर देवाची शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती सोबागी सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली
मुझे तये जाया जेजू तू ये वेगे काळजा तुझ्या रूपी तू आमचो देव सोमी रावून आसावा आमी जेजू तू ये वेगे काळजा तुझ्या रूपी तू आमचो देव सोमी रावून आसावा आमी सौम्या मुजो गवळी तुझी दया दिष्टासा निरंतरी तून सौम्या मुजो गवळी तुझी दया दिष्टासा निरंतरी तून सौम्या मुजो गवळी तुझी दया दिष्टासा निरंतरी तून सौम्या मुजो गवळी तुझी दया दिष्टासा निरंतरी तरणेत नासल्या जाग्यारी सौम्यान तू म्हाका वरण पावय तरणेत नासल्या जाग्यारी सौम्या तू म्हाका व्हरून पावय नितळ उदकाचे बगलेरी सौम्यान तू म्हाका वरण पावय नितळ उदकाचे बगलेरी सौम्या तू म्हाका व्हरून पावय तून सौम्या मुजो गवळी तुझी दया दिष्टासा निरंतरी तून सौम्या मुजो गवळी तुझी दया दिष्टासा निरंतरी बेनासलेले ते वाटेरी सौम्यान तू म्हाका वरण पावय बेनासलेले ते वाटेरी सौम्या तू म्हाका व्हरून पावय सताणी तिचे सावळेरी सौम्यान तू म्हाका वरण पावय सताणी तिचे सावळेरी सौम्या तू म्हाका व्हरून पावय तून सौम्या मुजो गवळी तुझी दया दिष्टासा निरंतरी तून सौम्या मुजो गवळी तुझी दया दिष्टासा निरंतरी प्रार्थुया भोगवेन बापा ससनाच्या देवा सर्गेच्या उंड्यान तुवें म्हाका गटाय दिलाय आनी नव्या कराराची कास म्हाका पिवंक दिवन म्हजे काळे संतोषान भरलाय तुजे सगळे विश्वासीपणी करूंक आनी सगळे म्हजे जिवीत मोगान तिरान मनशाचे सोडवणे खातीर करसूंक हे सर्गीचें जेवण म्हाका सकत दी
सगळे म्हज्या भाव भयणी बराबर हे प्रार्थना तुजे मुखार घालता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाची वडपाय. हालेलुया हालेलुया. बगेवन कुर्साचे कुरवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.